हेरिटेज फेस्टिवल जे सालिगांवान गेल्या फावटी घडला ह्या फावटी आम्ही आयच्यान हांगची सुरवात जाता. हे इनॉग्रेट फंक्शन आता थोडेच जाण हांगा सुरवात जातली. हे 24th, 25th, and 26th May हे तिनूय दीस जातले विकेंड. आम्ही तुम्ही गेल्या फावटी पयलं आसतले की हो बऱ्यातलो बरो फेस्टिवल हांगा घडोवन आयला आनी ह्या फावटी आमी शुअर आसा की हे बरे तरेन हे फेस्टिवल हांगा घडटले म्हणून. आमी ह्या फेस्टिवलाक गोवा हेरिटेज फेस्टिवलाक आमी गोंयची रीच जी हेरिटेज आसा ही शोकेस करता. आनी हो प्रोग्राम सदांच वेकेशनाच्या टायमार येता म्हणून हेजो म्हाका दिसता जो भुरग्यांक सगळ्यांक तांकां हांगा येवपाक मेळटा, सगळ्या पेरंट्सांक येवपाक मेळटा आनी हेजो सगळ्यांक लोकांक हांगा येवन हांगा तो सेलिब्रेट करपाक मेळटा. आमी आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर रोहन कवटे हेका देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमचे गोंयचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हेका देव बरें करूं म्हणटा की हेंच्यांनी आमकां आनी एकदां ऑपॉर्च्युनिटी दिली हो गोवा हेरिटेज फेस्टिवल आमकां सालिगांवान करपाक लागून. गेल्या फावटी सगळे लोक आमचे गोवन स्थायीक लोक तशेंच भायले टुरिस्ट फॉरेन टुरिस्ट हे सगळ्यांनी लोकांनी येवन हांगा बऱ्या भशेन सेलिब्रेट केल्लें. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां की ह्या फावटी 3 दीस आसा फ्रायडे सॅटर्डे संडे सगळ्या लोकांनी येवचें आनी हो बऱ्यातलो बरो फंक्शन फेस्टिवल जे आमी हांगा घडयतात अंडर टुरिजम डिपार्टमेंट हेजो सेलिब्रेशन आसा हे सगळ्यांनी येवन हांगा भितर आपूण वांटो घेवचो आनी सगळ्यांनी हो सेलिब्रेशन जे आसा हो बऱ्या भशेन आमी सेलिब्रेट करुया. आनी आमी आनी एकदां मागुया की फुडल्या फावटी हो जे सेलिब्रेशन आसा हे जे फेस्टिवल आसा ते आमच्या साळगांव मतदारसंघान दिवचे म्हणून, कित्याक बऱ्यातलो बरो प्रोग्राम सगळ्या लोकांक हांगा एकठांय करता. ताका लागून हांव अनेकदां दरख्वास्त करतां ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरा कडेन की फुडल्या फावटी तांच्यांनी आमकां हो दिवचो म्हणून. सगळ्यांक देव बरें करता. तुमकां दिसता की डिफरंट आतां पणजेन डिफरंट टायपचे इव्हेंट जाता, तर तुमकां दिसता सालिगांवान हो परमनंट डेस्टिनेशन जावपाक जाय हेरिटेज फेस्टिवलाक? तशें जर जालें जाल्यार आमकां सामकें बरें आसतलें की हेरिटेज फेस्टिवल परमनंटली जर आमच्या सालिगांवान जालें, कित्याक एवरी टायम हो हांगा घडला हो बऱ्यातल्या बऱ्या लोकांनी हेजो म्हणजे जो गोवन हेरिटेज जी आसा आमचे स्थायीक लोक जे आसा ते हांगा येतात, ते इनवॉल्व जाता, गोंयचे आमचे सगळे लोक येवन इनवॉल्व जातात, तशेंच आमकां हांगा शोकेस करूंक मेळटा आमच्या लोकल टुरिस्ट म्हणजे इंडियन टुरिस्ट जे आसा तांकां. आनी फॉरेन टुरिस्ट सुद्दां हांगा गेल्या वर्सा भरपूर आयिल्ले आनी आतां ह्या फावटी आमकां आशा आसा की हे सगळे फॉरेन टुरिस्टूय हांगा येतले म्हणून हो परमनंट जर वेन्यू केलो जाल्यार आमकां साळगांवकारांक एक बरी गोष्ट. हांव मागतां ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरा कडेन की हेणे हो परमनंट वेन्यू हांगा करतो म्हणून. एज दीस इज अ हेरिटेज फेस्टिवल, वीच इज युअर हेरिटेज मॉन्युमेंट इन गोवा, युअर फेवरेट हेरिटेज मॉन्युमेंट? आमी तुम्ही जर पयले भितर जाल्यार आमची जी देवळां आसा, आमची चर्चीज आसा, आमची जी पुर्तुगीज घरां आसा आनी आमचे पुराय जी शेतां आसा भाटां आसा आमचे गोवन हेरिटेज जे आसा हे सगळे ह्या हेरिटेज फेस्टिवलाक तुम्ही जर भितर एक राउंड मारलो जाल्यार तुमकां दिसतले हे सगळे आमचे गोंयचे हेरिटेज जे आसा हांगा शोकेस केलेले आसा. म्हण हांव परतून आनी एकदां मागतां की सगळ्या लोकांनी येवचे आनी ह्या हेरिटेज फेस्टिवल आसा हेजो वांटो जावचो म्हणून. देव बरें.